हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे तव शुभाशिष मागे। गाहे तव जय गाथा जनगण मंगलदायक। जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। रिफ्रेशमेंटाची तयारी दवरिल्ली आसा भितर सगळ्यांनी रिफ्रेशमेंट घेवन वचपाचें आनी फ्लॅग ऑफ हांगा मातशें रावल्यार जाता कारण पार्टिसिपेट मेडल्स आनी प्रायजीस दिवपाची खबरां येतली सो फक्त आमी 2च मिनटां रावपाची गेम्स रावल्यार फ्लॅग ऑफ करून स्टार्ट केलें आतां। पोलीस खातीर अ व्हेरी हॅपी इंडिपेंडन्स डे आणि आयच्या इंडिपेंडन्स डेच्या निमित्तान जे आयज 2 गार्बेज रिक्षा आणि एक ट्री कटर टेम्पो हो आज इनॉग्रेट केल्लो आसा। एक बरे गोश्ट कुडचड्यार जायत आसा आणि म्हाका दिसता हे म्युनिसिपालिटीचे सगळे वांगडी काम करून जे कुडचड्यार निवळ दवरपाचें काम करपाचे जे संकल्पना दवरल्या सगळे कावन्सिलरान आणि सगळ्यांनी इन्क्लुडींग द वर्कर्स ते बरे वयता। हांव तांकां शाबासकी दिता आणि गाडी बरी युटिलायज करून फक्त पर्पज कित्याक हाडल्या ते पर्पज बरे भशेन युटिलायज करून आनी स्वच्छ दवरचे अशें विनंती करता। सगळ्यांक आमच्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो सगळ्यांक उलोवणीत परबी दिता। आयज आमी हो स्वातंत्र्य दिन मनोवपाक ठेका रावो आमी सगळे हांगा जमिल्ले आसा आनी एक मेन म्हणल्यार आमची म्युनिसिपालिटी आतां आमी नव्यो ज्यो 2 रिक्षा तशेंच लॅडर ही आमी आज आमच्या सराच्या हातान इनॉग्रेशन केल्लें आसा। तुमकां सगळ्यांक वेलकम करता आनी तशेंच मेन म्हणल्यार आमकां खरी हाजी गाडयांची गरज आशिल्ली कित्याक आमच्यो ज्यो गाडयो रिक्षा आशिल्ल्यो खूब पोरण्यो जाल्यो ते बीन आउट ऑफ कंडिशन नाशिल्ल्यो चलोवपाच्या म्हणून आमी ते थ्रू आमच्या फंडांतल्यान आमी त्यो 2 रिक्षा आनी एक लॅडर हाडिल्ले आसा। कित्याक मेन म्हणल्यार हाजी आमकां चड गरज आसा। झाडां जावं इवन लायट सुद्दां गेल्यार त्यो कट करपाक आमकां बऱ्या पडटलें म्हणून आमी त्यो गाडी हाडिल्ल्यो आसा। सगळ्यांक वेलकम करता आनी देव बरें करूं।